सावळी अगर आपने अभी कट कर दिया ना तो वो पूरा कॉलेप्स हो सकता है, इसलिए हम लोग बोल रहे हैं। ऑब्जेक्ट कोई नहीं, कुछ भी नहीं है। हाय आता वो जॉइन ना पात्र ये किती टाइप या होते का तरी आते का सारखं तो कॉलम जाऊ शकता अभी अभी आता ही कोण तरी रुमर पहिलेपासून स्प्रेड करीत आसा पण घरा खंयचीच वचना। एक दोन घरांक मातशे रिएलोकेट करची पडटा, ती बी रेल्वेन सांगला आमी रिएलोकेट करता। बाकीची जितली घरां आसा तितल्यांकूय आमी सेव करून डबल ट्रॅकिंगाचें काम आसा तें सुरळीतपणे व्हरत आयलां आनी लोकांचे पळय एक भंय आशिल्लो तो भंय आतां गेला। आतां आमी आयिल्ले ते फक्त थोड्यांक ते ट्रॅका कडेन लागीं घरां आसा, सो जेन्ना ते कटींग करता तेन्ना लोकांक एक एकदां भंय आसता की ते आपलें घर कोलॅप्स जायत आनी आपल्याक त्रास जायत, लोकांक कितें जायत अशें म्हणून। सो त्या खातीर आज आमी रेल्वे ऑफिशल्सांक घेवन आयिल्ले आनी तांकां सांगलां तुमी जेन्ना डबल ट्रॅकिंगाचें काम करता मॅक्झिमम घरा कडल्यान जितले पयस तुमी व्हरूंक शकता नाजाल्यार रिटेनिंग वॉल जितली पयस तुमी बांदूंक शकता तितली बांदून दिया, म्हणजे घरांकूय इल्लो स्पेस मेळ्ळो फाटल्यान हें करपाक। हांगा तुमी पळयलां गच घरां आसात, सो तांकांय स्पेस मेळ्ळो आनी रेल्वेचेंय काम जालें। आज सगळीं हांगा ग्रामस्थ हांगा आसा आनी तांचे हांगा कावन्सिलरूय आसा श्रद्धा महाले, सो तांकां सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवनूच आमी जे पळय हांगा काम चालू आसा ते रेल्वेक सांगून घेतलां आनी अजून पर्यंत हो स्ट्रॅच जो आसा निवड्याचो आमी ऑलमोस्ट कंप्लीट जावपाक पावला आनी म्हाका दिसता आनी एक 2 म्हयन्या भितर तोय कंप्लीट जातलो। आनी हें करता आसतना एकूय घर आमी कोणाचेंच व्हडूंक ना। एक दोन घरां जी पळय एक वॉल वताली ती बी तांकां सांगलें आमी तुमकां ती वॉल बांदूनय दिता म्हणून। सो लोक जे रुमर स्प्रेड करता घरां मोडटलीं बी तशें कांयच ना आनी तें तांकांय खबर आसा, कोण तरी स्प्रेड करता पळयलां। आमी लोकांक मॅक्झिमम कशें बेनिफीट जातले ते आमी हांगा पळोवपाक येता। आमी रेल्वेकूय सांगलां तुमच्या पयशांनी हांगा आमकां ड्रेन मारूंक जाय म्हणून, जेणे करून पावसाचें उदक जावं ना जाल्यार बाकीची खंयची उदकां हांगा भितर त्या गटरान सोडल्या ती गटर पक्को गटर करून दिया, ताजे वयर स्लॅब घाला म्हणजे जळारीचो प्रॉब्लेम येवपा ना। आनी अशें करून रेल्वे आमकां हेल्प करता हे गटर करपाक, नाल्यार लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन आनी एक दोगूय जाण मेळून आमी वेवस्थीत आतां हें चालू आसा डेव्हलपमेंट। रेल्वेचो इशू हा तो खूप तेंपाच्यान चालू हा, म्हणजे काम तेंचे खूप दीस जाले चालू हा। शांतीनगर विठ्ठल रखुमाई टेम्पल टू हांगासर फूल स्ट्रेच शांतीनगराचो सगळ्यांची घरां रेल्वे ट्रॅकाक तेकोन आसा। सो 2-4 घरां वयतालीं बाईन ती आपले फूल एफर्ट्स लावन तेंच्या कडेन उलोवन तांकां कन्विन्स करून सेव केला। तशेंच हांगा आमचे जे लोकल म्हाजें स्वताचें घर हांगा आसा, आमचे 2-3 घरांचे भिंती वयताले, कंपाउंड वयताले। बाईक फोन केलो, बाईन इमिजिएटली काम स्टॉप करून, बाई आउट ऑफ स्टेशन आसला एक्चुअली, इमिजिएटली काम स्टॉप करून आयज इन्स्पेक्शन दवरला आनी तेंच्या कडल्यान एश्युरन्स घेतला रेल्वेवाल्या कडल्यान की जाता तितले लोकांक त्रास जायनासतना हें काम करचें, कोणाक त्रास जावचो न्हू आनी ज्या परिस्थितीन आसा त्याच्या पेक्षा बरें करून थंयसर ड्रेन करून लोकांची सोय आनीक वाडोवन तांकां आनीक बऱ्या भशेन रावपाक करून दिवन काम करून दी अशें रिक्वेस्ट केला। आयज आमचो आमदार बाब दाजी हांगा येयलो रेल्वे ट्रॅकाचें जें काम चालू आहा। हांव सांगूंक सोदता कित्याक बाबा 2 वर्सां जालीं ही कामां रेल्वे ट्रॅकाचेर चालू आसतना खुबशे आमकां अडखळी येयल्यो, पूण खंय ना खंय आमदारान स्वता आपूण आपणाच्या हातीन घेवन हितून बरी गजाल कित्याक रेल्वे म्हणजे सेंट्रल गव्हर्मेंट, हांगा गव्हर्मेंटाचें कांय चलना, पूण एक बरी गोश्ट आहा कित्याक सरकार BJP हांगा आसून सेंट्रलाकूय BJP आहा म्हणून कामांक इतलो त्रास जायना, मातशी मेहनत लागता आनी आपलो आमदार तें करतात। तुमकां जाणा आसतलें तुमी जेन्ना आमचो अंडर ब्रीज तो चालू आसा, कोणी जायना म्हटलें तोय चालू आसा, ह्या 2 म्हयन्यान तेची सुरवात जाली। खबरस्तानाचो व्हडलो इश्यू आसलेलो आनी खूब जाणांनी म्हटल्यार बाबा जावचो ना, तेंच्या भितर फूट घातपाक खूब जाणांनी ट्राय केली, पूण खंय ना जाल्यार खंय आमच्या आमदारान बाब दाजी साळकार आनी आमचो हांगाचो मोवीन मिनिस्टर सरान तेणी खूब मदत करून तेचोय सुटावो केलो आनी आतां आमी खंय तरी शांतीनगर ह्या भागांत पावला। हो आमचो एंडींग हो जो पोर्शन आसा जो रेल्वे ट्रॅकाचो आसा, ती खंय तरी घरां कोणाचे त्रास जावपा येना, कोणाचे हेका कोसळपाक येना म्हणून आमदार स्वता येवन हांगा हें करता आनी आमकां बरो प्रतिसाद रेल्वेकारांक कडसून मेळटा, कित्याक रेल्वेन आमकां एवरी टायम आमी तांकां सपोर्ट करता आनी ते आमकां सपोर्ट करता म्हणून अशें दोनूय गोश्टी तर एका वाटेन बरी चलता जाल्यार खंय तरी अडखळ येवपाना आनी तुमी कोणाचें आयकूं नाका। तुमकां तर दिसता खंय कोणी कितें म्हणटा, तुमी दाजी आमचे आमदार तेचें ऑफिस एवरी टायम ओपन आसतना तेच्या मोबायल कॉल करा आनी तुमी तो सांगता ते पळया बाबा लोक कशे आहा, फूड घालपाक कितें करता, वाट लावपी केन्ना बरें करून केन्ना चिंतोंक ना थोड्यांनी आसता, म्हणून हांव मागता बाबा कितें करता आमी बरेंच करतले आनी लोकांच्या हिता खातीर करतले। देव बरें करूं। एक थँक्यू म्हणटा
आणि आमच्या घरांक लागून जो आतां रेल्वेचे कटिंगेक लागून जो त्रास जातालो तो तेणी पयस करपाचें आपण हें घेतला इनिशिएटीव आनी सगळ्या करून बरे भशेन बरें तुका त्रास जावचे ना म्हणून सांगलां तितलें आमकां एक बरें आश्वासन मेळ्ळां म्हणून तेजें मनानसून देव बरें करूं म्हणटा.